Novo dís udetana, udelo amcer donia, oprimitus homoimog, gine coro surya. Novo dís udetana, udero amcer donia, oprimitus homoimog, genitos horo surya, nordisa bogun Yesuk, sontosan kali surta nadoshi zata otmo dinvasta tu kabapa amche voir sorves bora facuni tu so por solu tu so procas am so val saudi so for nobodis udetana udero amcer donia, oprimitus homoimog, gine coro surya. Novo dis udetana, udero amcer donia, oprimitus homoimog, gine coro surya. मगल बाबड़ीनो आई सामी मागणे करूया. नार्सिसा फेर्नांडीस हाचे बरे भलायके खातीर तेच बरी मागुया. वेन्सी कुटिनो हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास. तेच बरी होली क्रॉस कम्युनिटीच्या मेंबरांच्या बरे भलायके खातीर मागणे करूया. मागणे करूंक सांगतात आमकां होली क्रॉस कम्युनिटी. तेच बरी सगळ्या लोकांच्या इंतेसां पासत आमी मागणे करूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगाळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. Kalsandan dugdorteriang boksonen yucha tu kabapan nadla Kyrie eleison, Kyrie eleison, tu patkyang kapo Kairai tu patkyang apung kairai Christe eleison, Christe eleison, amche khatir vinanti karchak तूने बाबा पचाओ स्व्याक बसलाई Kyrie eleison, Kyrie eleison. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं
आनी आमची मागतां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सासणाच्या देवा, तुज्या प्रितीवोन पुताक आयकूंक तुवें आमकां फॉर्मायलाय. तो तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्करणां नितळ करून तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ भोगूंक आमा सोमेस्तांक पावय म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा करून घेतली. ताणें ताका उलो मारलो, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, ओ पळय हांव आसां. देवान म्हळें, आयसेकाक तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक घे आनी मोर्याच्या देसांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलों त्या दोंगरार तूं ताचो ओम करून भेटयतलोय. ते बराबर वाटेक लागले आनी देवान सांगलोल्या जाग्यार पावले. थंय अब्राहमान एक वेडी उबारली. मागीर अब्राहमान आपलो हात उखल्लो आनी आपल्या पुताचो जीव काडूंक हातान एक सुरी धरली. पूण सर्वेस्पराच्या दुतान स्वर्गांत धांवन ताका उलो मारून म्हळें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, ओ पळय हांव आसां. देवदुतान म्हळें, तुज्या भुरग्याचेर हात उबारूं नाका, ताका कसलेंच वायट करूं नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण हांव आतां जाणां. म्हजे खातीर तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका ओरपूंक फाटीं सरलो नाय. तेन्ना दोळे उबारून अब्राहमाक एक मेंढरो देखलो आनी आपल्या पुताच्या जाग्यार ताचो ओम करून भेटयलो. सर्वेस्पराच्या दुतान दुसरे फावटी स्वर्गांत धांवन अब्राहमाक उलो मारलो, म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां. असो सर्वेस्परूच उलयता. हे भाशेन तुवें केलें देखून तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका समोरपूंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों. तुजी संसद हांव मळबाच्या नोखेत्रां परी आनी वेळेचे रेवेच्या कोणया सारकी वाडयतलों. तुजी संसद आपल्या दुस्मानाची शारां जिखून घेतली. तूं म्हजे कुशीक घालतो रावलय देखून तुजे संस्थीचें नांव घेवन प्रितुमेवेली सगळीं राष्ट्रां आपणाक आशिर्वाद मागतलीं. देवाचें उतर हें. जबाब, जिव्या मनशांच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतल्यांव. आनी एक फावट, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतल्यांव. कोणती दुखीन हांव सारकोच बुडला अशें उलयतना पुर्यान हांव विस्वास दवरतां. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भुक्तांचें मरण भोव मोलादीक. जबाब, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतल्यांव. हांव तुजो चाकोर सर्वेस्परा, तुजो चाकोर हांव तुजे चाकोरणीचो पूत. म्हज्यो सांखली तुवें तरून उडयल्याय. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जबाब, जिव्या मनशांच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतल्यांव. बागेवून पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, देव जोर आमचे वाटेन आसा, आमचेर आड कोण आसत? देवान आपल्या पुताक वाचूंक ना, पूण आमचे खातीर ताका पराधीन केलो म्हणटच ह्या देण्या बराबर सगळे हे उपकार तो आमकां दितलो. हाची आमकां खात्री आसूंक जाय. देवान विंचून काडल्यान तांचेर कोण तरी घराणें करीत, देव जोर बक्षणे दिता, कोण तरी खास्तीचें फॉर्मण मारीत, जेजू क्रिस्त अशें करीत. तो न्हयच आमचे खातीर मेलो, पूण मरणांतलो पुनर्जीवन जालो आनी देवाच्या उजव्याक उबो रावून आमचे खातीर विनंती करता. देवाचें उतर हें.
लोकलोकीत कुपांतुलो पापाचो तायलो आयकूंक आयलो ओ मोसो पूत खेरिता पुरबायेचो ताचे तुमी आयकात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी सुवांक आपणे बराबर घेवन एका उंच दोंगरार गेलो. थंय ते एकवडे आसले आनी तांचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताची आंगवस्त्रां लोकलोकीत आनी संवसारान मोडवाला लागीं धवी करूंक जायना तितली इमावरी धवी फुलसालीन. आनी मोइसेसा बराबर एलिशा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमी हांगासरूच आसल्यार बरें. तो 3 तंबू उबारुया, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिशाक. कितें म्हणचें तें तोच नोकळो आसलो. ते भियोन कांपलोले आनी एका कुपान तांचेर सावली घाली आनी कुपांतली अशी एक जाप आयली, ओ मोसो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. ओवचीत भोंवतणी नदर मारून जेजू बोगोर आपणा बराबर आनी कोण तांकां दिश्टी पडलो ना. दोंगरावेले देंवताना मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जायसर देखलां तें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. पुनर्जीवन जायसर हें कितें गाय म्हूण एकामेका कडेन विचारून तांणी ही आज्ञा आपणा भितर सांबाळ्ळी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता अब्राहम आपलो मोलादीक पूत देवाक भेटोवंक तयार आसा. आनी दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव बाप आपलो आपुरबायेचो पूत जेजू संवसारान धाडटा. जेजू बलिदान करता, कोश्ट मरोन सोंसता, पुनर्जीवन जाता आनी आमकां पातकांतलीं सोडयता. मोलादीक वस्तूची भेटोवणी, मोलादीक मनशाची भेटोवणी. आमी सदांच देवाक जाय तें मोलादीक जाल्यारूय आमी देवाक तें भेटोवंक तयार आसूंक जाय. आनी शुभ वर्तमानान देव बाप आमकां सांगता, जेजूचें आयकात. तो सांगता तें आयकात. जेजूचें आयकूंक आनी जेजू सांगता तें करूंक देवाचीच कृपा मागुया. आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबवलो. आंकवार मोरये थंय सांबव तावन सोलमलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, 3ऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पृथ्वीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवाचो संदेश ताच्या जिव्या उतरांतल्यान आमी आयकला. ताचेच उल्याक जाबो कसो बावरतान आमची मागणी ताका आमी आतां उबारुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक देवाच्या उतराच्या उजवाडान
आपल्या जिविताची पावलां मारूंक शिकोवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमच्या सरकारी, राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी पुर्जेक बऱ्याक पडटले तसलेच निर्णय घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमचे आदली पातकी जिवीत सोडून नवें कुरपेचें जिवीत आपणावन जेजूच्या मोहिमेवून रुपांतराचे वांटेली जावचें भाग मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. या कोरोना पिडेच्या वेळार निराशी आमी जायना सांग, पूण आमचो मोग करतल्या, आमची निगा घेतल्या देवाचेर आमचो पूर्ण भावार्थ आनी विस्वास आमी ठेवूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोव मोगाळ बापा, तुझ्या मोगाचेर विस्वास ठेवून आमची मागणी आमी तुका उबारल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची सोडवण जोडूंक आनी तुज्या काळजाक संतोश हाडूंक जें कितें गरजेचें तें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची, सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान नवो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या दयाळ बापा, हे बोलये वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी पास्काची परब फावो ते परी समोरमचे खातीर तुज्या वावडट्यांक कुडी आत्म्यान पवित्र कोर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय
जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कश्ट मरण मोहिमेवून पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रान आनी प्रवाद्याच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलोली. ह्या स्वताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी फुडेंच जेजून शिसांक कळून दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मोहिमेचो परजोळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गीच्या दोलबारा सांगाती पृथ्वी थांबून आसतना तुजी किर्ती आमी परगटाव आनी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाथाचो गोड परगटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा वेन्सीची काकूट कोर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगता, भाग्यवन धरून दिता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत बेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाच्या नोत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटेले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिव. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सगळे तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे ओखद दिता. ओतम्या म्हज्या काळजांतान
देवाचे उपकार आठोय ओतम्या मोज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय जिवीत तुझे खरेंच देण्यानी बरीत वेता जीवनो बळ नवे तोरणी पिराय परथिथा ओतम्या मोज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय ओतम्या मोज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय उदे Dios domethek Cituli poi suporta Tituli poi samci Patka kadun udoita Otmia moja काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय ओतम्या मोज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय बापूय सो बाळांक कोण बाळायन वेगोयता आपणाशी येतल्याची परमेश्वर दया करता ओतम्या मोज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय ओतम्या मोज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठोय सोडपोदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगली रचणी आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओटमीक कोताय फावो जावंक आमी मागतांव हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजो मोहिमेवून संस्कार आमी घेतला तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय देखून आमी तुका कालसान थावन दिन वाचतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सोडपोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव दर्या रोडे आलता दोलता तोशे संवसार म्हाका हालयता तेन्ना मोच्या
आदाराक पाव जेन्ना कोश्टोक मोचेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव येमकोन मोचेर लढाई मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुण्याव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथार पिराय येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मगाल बाबळीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.